बारीक सुंगटां पासून तुमकां रेसिपी दाखयता. सुंगटांचें हुमण, उकडलेली सुंगटां आनी सुंगटां घालून आकुराचें तोंडाक. सुंगटां 2-3 ना धुवन अर्दी सुंगटां तकली आनी शेपटी काडून घेता. गॅशीर कुडण्या दवरून उजरोवन घेतल्या ती सुंगटां घालता. पाव कप उदक घालता आनी 6 सुक्यो मिरसांग्यो फोडून घालपाक जाय. पांच सोलां घातली काय ना मातशें धवळून घेवपाक जाय. चवी पुरतें मीठ घालता. आतां ती चाळून घेता. मागीर धांपून दवरून ती उदक आटासर शिजोवन घेवंक जाय, पूण मदीं मदीं ती परत चाळूंक जाय. उदक आटलें काय ना तितून 1 चमचो खोबरेल तेल घालपाक जाय. अशी ती तळशीत रावली म्हणटकूच जाली ती सुंगटां रेडी. ही मिरसांग ग्रायंडरार वांटून फ्रिजान दवरलेली, तेजी जाय तुमकां हुमण करून दाखयता सुंगटाचें. तोप गॅसार दवरून 1 चमचो तेल घालपाक जाय. तेल तापलें काय ना 1 कांदो आनी 1 मिरची बारीक चिरून फोण्णाक घालपाक जाय. कांदो आनी मिरची मातशी तळसून घेवंक जाय 1 मिनीट. टोमाट घालता 1 चिरून. टोमाटूय 1-2 मिनटां बरें कांद्यार तळसून घेवपाक जाय. मोठी सुंगटां आसलेली तितूंतली बारीक बारीक सुंगटां 10-1 काडली आनी तेजेंच हुमण करून दाखयता तुमकां. सुंगटां घालतकूच 1-2 मिनटां बरें ते कांद्यार आनी टोमाट्याचें परतून घेवंक जाय आनी मागीर तितून इल्लें उदक घालून शिजत दवरपाक जाय. धांपून दवरून 5 मिनटां आतां ती सुंगटां शिजोवन घेवपाक जाय. आतां तितून मिरसांग घालता वांटून दवरलेली ती फ्रिजान, ती काडल्या भायर आनी ती आतां घालता. आपल्याक कितकी दाट पातळ जाय त्या प्रमाणें उदक घालपाक जाय. चवी पुरतें मीठ घालता. हुमणाक आतां 2-3 मिनटां खतखतो येवपाक जाय. मागीर जालें तें सुंगटाचें हुमण रेडी. सुंगटां घालून आकुराचें तोंडाक करता. आकूर घेतला तो तन्नो फुडलें काडपाक जाय आनी फाटलीं ताडां आसा तीं उडोवपाक जाय. मागीर तो 2-3 खेपो धुवन घेवंक जाय आनी चिरून घेवपाक जाय. गॅसार तवो दवरून 4 चमचे तेल घालता. तेल तापलें काय ना 2 कांदे घेतल्या ते चिरून घालपाक जाय. 1 लसणीची पाकळी मोठी आसलेली म्हणून एकूच घातल्या. अर्द इंच आलें आनी 1 मिरची ते चिरून घालपाक जाय. 1 कप सोय घालता. कांदो आनी सोय लायट ब्रावन जायसर भाजून घेवपाक जाय. अर्द चमचो हळद पावडर घालता. जाली ती सोय भाजून. आतां ती थंड जावपाक ठेवपाक जाय. आतां एका आयदनान तो आंवकूर चिरून दवरला तो घालता आनी तितून 1 कांदो आनी 1 मिरची ती बारीक चिरून घालपाक जाय. उदक घालून आंवकूर शिजत दवरपाक जाय. उजरावन दवरलेली ती सुंगटां घालता. आंकूर आनी सुंगटां धवळून घेता.
आता तितून इल्लेशें उदक घालता, मागीर खतखतो काय ना धापून दवरून ती शिजोवन घेता. सोय आनी कांदो भाजलेली ती मिक्सरान घालता, इल्लें उदक घालता आनी वांटून घेता. आता मिक्सरान 1.5 चमचो गरम मसालो घालता आनी परत लायता मिक्सर. अशें वांटपाक जाय, चडूय बारीकूय वांटूंक जायना आनी चडूय मोटें वांटूंक जायना. सुंगटां आनी आंकूर शिजलो, आतां तें वांटलां तें वांटण तितून घालता. त्यात मिक्सरान इल्लें उदक घालूंक जाय आनी तें घालता. चड पातळ करूंक जायना, अशें सुकेंशें दवरपाक जाय. 2 सोलां घालता तितून आमसाणी. भिण्णाची सोलां घातल्यार जाता आनी आंब्याची सोलां घातल्यार जाता. चवी पुरतें मीठ घालता. मदीं मदीं तें चाळून घेवपाक जाय, नाजाल्यार पोंदाक मीठ लागूंक शकता, कित्याक चड पातळ ना न्हू, तें सुकेंच आसा म्हणून. कोथिंबीर इल्ली चिरून घालता. जालें तें सुंगटां घालून आंकुराच्या तोंडाक रेडी. मोटी सुंगटां घेतल्या ती एक 10 फ्राय केल्या. जाली ती सुंगटाची थाली रेडी. तुमकां तर हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.